नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूक मेळ्ळ्या उपरांत फक्त बायलांच जग बदलूंक शकतात अशी ठाम भावना आपल्या मनात निर्माण जाल्या अशें मॅसिडोनियाची राष्ट्राध्यक्ष गोर्डाना सिल्जानावस्का दावाकोवा हांणी म्हळां. विद्यार्थ्यांनी सादर केल्ल्या नीट परीक्षेच्या पेपर फुटीचो मुद्दो राजकी करपाक फावना आनी ह्या प्रकरणाचेर राजकी फायदो घेवप योग्य न्हय अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी म्हळां. सगळ्या सुदारणाच्या केंद्रस्थानार नागरिकांचें कल्याण आसचें आनी प्रशासकीय उपक्रम लोकांच्यो गरजो मतींत दवरून रचना करची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस मनयतात. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारत आनी झिम्बाब्वे हांच्या 3 मॅचींचे मालिकेची पयली T20 आंतरराष्ट्रीय सर्त आयज हरारे हांगा 4:30 जातली. आतां पुराय खबरो. संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हड लोकशाय आशिल्ल्या भारताची राष्ट्रपती म्हूण द्रौपदी मुर्मू ही एक बायल वेंचून आयिल्ली ही अभिमानाची गजाल अशें उत्तर मॅसिडोनियाची राष्ट्राध्यक्ष गोर्डाना सिल्जानावस्का दावाकोवा हांणी म्हळां. उत्तर मॅसिडोनियाच्या स्कोप्जे हांगा आकाशवाणीच्या खबराकारांकडेन उलयतना तिणें सांगलें की भारताचो प्रदीर्घ इतिहास आनी अध्यात्म पळोवन आपूण पयलींच प्रभावीत आशिल्ली. राष्ट्रपती मुर्मूक मेळून आपूण खूब प्रभावीत जाली असो उल्लेख तिणें केलो. तशेंच राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूक मेळ्ळ्या उपरांत फक्त बायलांच जग बदलूंक शकतात अशी ठाम भावना आपल्या मनात निर्माण जाल्या अशें तांणी सांगलें. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन 2 दिसांच्या रुमानियाच्या दौऱ्यार आसात. ह्या भेटी वेळार ती रुमानियाचे राष्ट्राध्यक्ष निकुशोर्दान, हंगामी प्रधानमंत्री इली बोलोझान, सिनेटाचे अध्यक्ष मिरसेवा अब्रुडियन आनी चेंबर ऑफ डेप्युटीजचे अध्यक्ष सोरीन ग्रिंडियानो हांची भेट घेतली. तशेंच रुमानिया भारत संसदीय इश्टागत गटाच्या वांगड्यांची भेट घेतली. उपरांत ती भारत रुमानिया बिझनेस फोरमांत उलयतली आनी थंयच्या भारतीय समाजांतल्या वांगड्यां कडेन संवाद सादतली. राष्ट्रपती मुर्मू ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेसावन मोल्डोवा, उत्तर मॅसिडोनिया आनी रुमानियाच्या अधिकृत भेटीचेर आसात. विद्यार्थ्यांनी सादर केल्ल्या नीट परीक्षेच्या पेपर फुटीचो मुद्दो राजकीय करपाक फावना आनी ह्या प्रकरणाचेर राजकीय फायदो घेवप योग्य न्हय अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना नड्डा हांणी सांगलें की ही गजाल चवकशे कडेन संबंदीत आसा आनी ताचेर पुराय चर्चा करपाची गरज आसा. विरोधी पक्षांनी एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करचे परस आनी परत परत भुमिका बदलचे परस पेपर लीक ह्या गंभीर प्रस्नाचेर अर्थपूर्ण संसदीय चर्चेत सहभागी जावचे. पेपर लीक ही फक्त एका विशिष्ट सरकाराची वा राजकीय पक्षाची समस्या न्हय तर राष्ट्रीय चिंतेची बाब अशें तांणी सांगलें. तरी लेगीत विरोधी पक्ष ह्या प्रस्नाचें राजकारण करतात हो गंभीर विशय आसा आनी ताचेर खोलायेन आनी प्रामाणीक चर्चा करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या विशयाचेर खोलायेन चर्चा करपाक संसद ही सगळ्यात बरी माची अशें नड्डा हांणी म्हळें. गंभीर मसला है, हमें इस पर चर्चा करनी चाहिए और चर्चा करने का जो सबसे अच्छा माध्यम है वो है पार्लियामेंट और हम चर्चा के लिए तैयार हैं. गहन चर्चा के माध्यम से इसकी बारीकियों में हम जाएं, हमने किस तरीके इसको एड्रेस किया है और बाकी सरकारों को भी किस तरीके से इसमें एड्रेस करना चाहिए, क्या बिंदु है जिसके बारे में हमको गहराई से चिंतन करके उसका हमको का कोई रास्ता निकालना चाहिए ताकि हमारे छात्रों के साथ अन्याय न हो. चर्चेचो काळ विरोधी पक्षांनी थारावचो आनी दरेका तासांचेर चर्चा करची जाका लागून ठोस धोरण तयार जावं येता अशें तांणी म्हळें. तशेंच विरोधी पक्षांनी आपली जापसालदारकी वळखुची आनी सरकारा वांगडा मेळून हो प्रस्न सोडोवपाक आनी कायम स्वरुपाच्या उपायाच्या दिकेन वचचें अशें आवाहन नड्डा हांणी केलें. सामाजीक कार्यकर्ते सोनम वांगचूक हांच्या विशीं उलयतना नड्डा हांणी म्हळें की सरकार चर्चे खातीर सदैव तयार आसा. वांगचूक हांच्या प्रकृतीची विचारपूस करपाक आपणे तांची भेट घेतिल्ल्याचें सांगून तांणी आश्वासन दिलें की सरकार तांच्या पत्राक प्रतिसाद दितलो आनी चर्चा सुरू दवरतलो. काल फिलिपिन्सांतल्या मनिला शारांत जाल्ल्या क्वाड परराष्ट्र मंत्र्याच्या बसके उपरांत सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत परराष्ट्र मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी भारत आनी कॅनडा हांचे मदलो सहकार स्थीरपणान वाडत आसा अशें सांगलें. दोनूय देशांच्या प्रधानमंत्र्यांनी ह्या संबंदा खातीर थारायिल्ली ध्येयां साध्य करपाचेर चर्चा केली अशें तांणी सांगलें. अस्थिरता आनी आडमेळीच्या काळांत पुरवण साखळीचेर सर्वाधिक ताण दिसून येता अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळां. India and ASEAN are optimistic about their prospects. Our eyes must therefore be firmly fixed on opportunities even while addressing challenges, and there are many of them amongst us and between us. The India-ASEAN agenda today covers trade and investment, mobility and talent, tech, digital and AI, green and sustainability, as well as connectivity. तशेंच न्यूझीलंडाचे परराष्ट्र मंत्री विन्स्टन पीटर्स हांकां मेळून भारत पॅसिफीक वाठारांतल्या सुरक्षा परिस्थितीचेर तांणी आपले विचार मांडले. In this era of volatility and disruption, the most visible stress is on supply chains.
energy, food and health security can no longer be taken for granted. Observing international law in that regard is therefore vital. 2026 is the ASEAN-India Year of Maritime Cooperation. At the same time, both India and ASEAN are optimistic about their prospects. Our eyes must therefore be firmly fixed on opportunities even while addressing challenges. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. सगळ्या सुदारणांच्या केंद्रस्थानार नागरिकांचे कल्याण आसचें आनी प्रशासकीय उपक्रम लोकांचो गरजो मतीं दवरून रचना करची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. सुदारणाक लागून सरकाराच्या कामकाजांतूच सुदारणा न्हय तर विकसीत राष्ट्र जावपाचे दिकेन भारताचो प्रवास नेटान जावपाक जाय अशें तांणी म्हळें. विकसीत भारत हे ध्येय साध्य करपा खातीर ग्रामीण उदरगत, शेतकी, समाज कल्याण आनी संबंदीत क्षेत्रांतल्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर सचिवा वांगडा उच्च पांवड्यावेल्या बसकेच्या अध्यपदार आसतना प्रधानमंत्र्यांनी हें मत उक्तायलें. प्रधानमंत्री निवासस्थानार जाल्ले हे बसकेंत शासन वेवस्था घटमूट करप, वेगवेगळ्या मंत्रालयां मदीं समन्वय सुदारप आनी नागरिकांच्या कल्याणा खातीर सुदारणांची अंमलबजावणी नेटान करप हाचेर भर दिलो. प्रशासकीय यंत्रणा फुडल्या आव्हानांक तोंड दिवपाक सक्षम आनी तयार उरता हाची खात्री करपा खातीर वेगवेगळ्या मंत्रालयांनी आनी खात्यांतल्या उदेत्या गरजांचें व्यापक सर्वेक्षण करपाचो उलो तांणी मारलो. तशेंच राष्ट्रीय उदरगतीची ध्येयां साध्य करपा खातीर संपूर्ण सरकार पद्दत आपणावपाचें म्हत्व प्रधानमंत्र्यांनी अधोरेखीत केलें. वेगवेगळ्या मंत्रालयां मदीं चड समन्वयाचो उलो मारून तांणी म्हळें की विकसीत भारत हें सपन जन आंदोलन जावचें आनी देशाची युवा शक्ती ह्या राष्ट्रीय मोहिमेची बुन्याद थारची अशें म्हळें. दिल्लीत चालू आशिल्ल्या निदर्शनां बाबत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी चिंता व्यक्त केल्या. तरणाट्यांच्या भावनांक आनी हुस्क्या विशीं केंद्र सरकार खूब संवेदनशील आसा आनी विद्यार्थ्याच्या दर एका समस्या वा दुबावाचेर उपाय काडपाक तयार आसा अशें तांणी सांगलें. कांय जाण विद्यार्थी आनी तरणाट्यांक आपल्या राजकीय स्वार्था खातीर राजकीय साधनां म्हूण वापरपाचो यत्न करतात असो आरोप तांणी केला. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना सिंग हांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकार विद्यार्थ्यांच्यो आकांक्षा पुराय करपाक आनी तरणाट्यांच्या कल्याणा खातीर पुरायपणान कटिबद्ध आसा. विरोधी फुडाऱ्यांक भोवसाक खासा करून तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक दिशाभूल केला असो तांणी आरोप केलो. आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस. 1927 वर्साच्या ह्याच दिसा भारतीय प्रसारण कंपनीच्या हाताखाल मुंबय केंद्रावेल्यान देशांतलें पयलें रेडिओ प्रसारण सुरू जाल्लें. 8 जून 1936 दिसा भारतीय राज्य प्रसारण सेवेचें अखिल भारतीय रेडिओ म्हळ्यार ऑल इंडिया रेडिओत रुपांतर जालें. भारताची उदरगत, शिक्षण आनी सांस्कृतीक संवर्धन हातूंत प्रसारणाची म्हत्वाच्या भुमिकेचेर हो दीस उजवाड घालता. स्वातंत्र्य संघर्शाच्या काळांत म्हायती प्रसारीत करपाक आनी एकचाराक चालना दिवपाक रेडिओ हें एक प्रभावी माध्यम आशिल्लें. स्वातंत्र्या उपरांत साक्षरता, भलायकी जागृताय, शेतकी गिन्यान खासा करून गांवगिऱ्या वाठारांनी प्रसार करपाक रेडिओचो मोलादीक वांटो आसा. 1956 वर्सा राष्ट्रीय प्रसारण संस्थे खातीर आकाशवाणी म्हळ्यार ऑल इंडिया रेडिओ हें नांव आपणायलें. 1927 सावन रेडिओ हो देशांतल्या लोकांच्या जिविताचो म्हत्वाचो भाग जावन आसा. बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या ब्रीद वाक्या प्रमाण आकाशवाणी लोकांक म्हायती दिवपाक, शिक्षण दिवपाक आनी मन रिजवण करून अविरत सेवा दिता. भारत सरकाराच्या माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या खाला आशिल्ल्या नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान वेव्स फिल्म बाजार स्क्रीन रायटर्स लॅब हांगा विकसीत केल्ल्या यायावर द मायग्रेटिंग बर्ड ह्या प्रकल्पा खातीर आंतरराष्ट्रीय सहकार्याची घोशणा केल्या. दादल्याच्या क्रिकेटात भारत आनी झिम्बाब्वे हांच्या 3 मॅचीच्या मालिकेची पयली T20 आंतरराष्ट्रीय सर्त आयज हरारे हांगा 4:30 जातली. श्रेयस अय्यराच्या फुडारपणा खाला भारतीय पंगड ह्याच सुवातेर शेनवारा दुसरो आनी आयतारा तिसरो खेळ खेळटलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज गुजरात, महाराष्ट्र, कोकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातांनी व्हड ते सामको व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. तशेंच मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, ओडिशा आनी विदर्भ हांगाय व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूक मेळ्ळ्या उपरांत फक्त बायलांच जग बदलूंक शकतात अशी ठाम भावना आपल्या मनात निर्माण जाल्या अशें मॅसिडोनियाची राष्ट्राध्यक्ष गोर्डाना सिल्जानावस्का डाबाकोवा हांणी म्हळां.
विद्यार्थ्यांनी सादर केल्या नीट परीक्षेच्या पेपर फुटीचो मुद्दो राजकीय करपाक फावना आनी ह्या प्रकरणाचेर राजकीय फायदो घेवप योग्य न्हय अशें भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी म्हळां. सगळ्या सुदारणाच्या केंद्रस्थानार नागरिकांचें कल्याण आसचें आनी प्रशासकीय उपक्रम लोकांच्यो गरजो मतींत दवरून रचना करची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आज राष्ट्रीय प्रसारण दीस मनयतात. दादल्यांच्या क्रिकेटांत भारत आनी झिम्बाब्वे हांच्या 3 मॅचीचे मालिकेची पयली T20 आंतरराष्ट्रीय सर्त आयज हरारे हांगा 4:30 जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.